देव बरो दीस सगळ्यांक तुमकां press media. And I'm happy that you have come over here just for a small briefing where the Panchayat wants to take one step ahead for a development in our village. लोकांक खबर आसा की बोडक्या वाडाचेर where the petrol pump has come, तेजे ऑपोजिट व्हडली एरिया आसा आनी ती एरिया आमी हो डेव्हलपमेंट करूंक सोदता मार्केट कॉम्प्लेक्स कम बस स्टँड. आतां जेन्ना आमी हें करता आसतना आमकां आर्किटेक्ट तुलियो डिसूजा तेणें हो प्लॅन काडलेलो आसलो इन 2004. तेजे उपरांत आमी सगळे वेरियस एप्रुवल घेतलेले आनी एप्रुवल घेवन आमी ते स्टक उरलेले बिकॉज हियर एंड देर आमकां अडचणी येताल्यो म्हणून आनी पयशांचोय प्रॉब्लम आसलो. सो आतां एक कंपनी येयल्या आमचे कडेन लायक द टाटा ग्रुप कंपनी which is called the Tata Trends, which is headed by Noel Tata, is a chairman, and the person who has come to us was his advisor, Mr. R.A. Shah. Together with about 3-4 people had come over there with them, and we visited the site on 4th September at Bodkovod. आणि तेचो आमकां अशी हें दिले ऑफर दिल्या की that we will do a JV format project, taking the public into confidence. So हेच्या आधी आमी कितें करतले की हेच्या उपरांत आमी हो प्रपोजल पयलो ग्रामसभाक घालतले आनी ग्रामसभाक घालून लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले. आतां जर तर लोकांक जाय जाल्यार आमी फुडें वयतले, जो लोकांक नाका जाल्यार आमच्यान कांय करूंक जायना, because I don't want to go against the wishes of the people. So second issue was so हे सगळ्यो डिटेली आमी आमचे कडेन घातलेल्यो आसा आनी हो एप्रुवल आमकां टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान सन लँड एक्विजिशन फॉर चेंज ऑफ लँड यूज हो मेळिल्लो आसा इन सर्वे नंबर 469/5-29 आनी 471/5-22 of Kalangut village in the zoning plan of Kalangut dated 27/10/2004. So हो प्रोजेक्ट हेका आमी चेंज ऑफ लँड यूज बा सगळे केलेले आसा. NOC from the town and country planning dated 11/3/2005 for construction of market complex and bus stand. The area marked was market complex 16,300 and the bus stand is 18,500. So altogether something like 32,000 कितें प्रोजेक्टाचो हो एप्रुवल आहा. आमकां एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल मेळ्ळा फ्रॉम द डायरेक्टर ऑफ पंचायट्स फॉर ऑल दीस थिंग्स इन द इयर 2012 आनी तेच्या उपरांत आमकां गो अहेड दिलेले फॉर टू एक्वायर द लँड. आतां एक्वायर द लँड म्हणल्यार आमच्या लागीं सद्याक पयशे नासले पंचायती लागीं म्हणून तो पेंडींग पडलेलो आनी आमी लँड एक्विजिशन चालू करूंक ना. नाव वी हॅव आतां आमी कॉन्टेक्ट केल्लो हेका आमच्या टाटा ट्रेंड्साक और टाटा ट्रेंड्स आमचेशीन येयले आनी तेणें सांगलें बाबा हो आपूण प्रपोजल फुडें व्हरता म्हणून. आतां हो प्रपोजल कसो कितें सांगला आमकां की वी हॅव टू कॉल द पब्लीक कोणाची शेतां आहा आनी कितें आहा तांकां आमी पयले पंचायतीन आपयलेले अलॉंग विथ द टाटा ट्रेंड्स. दे आर डायरेक्टर्स एंड ऑल. वी वील बी सिटींग टुगेदर वीथ इच अदर आनी तांकां कॉम्पन्सेशन कशें कितें दितले ते पळयतले आमी आनी तेज्या उपरांत मागीर हो प्रपोजल आमी मूव करतले. आतां जर तर आमी पयलोच तरी केले की आमी लोकांक घेयनासतना हें केलें जाल्यार आनीक बोबाव जातलो. सो आमी ग्रामसभाक येता ती ग्रामसभाक इन द मंथ ऑफ ऑक्टोबर आमी हे ऑक्टोबरान आमी ग्रामसभाक घालतले आनी हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरतले. आतां हो हांव विचारतालो कशें कितें जातलें म्हणून. वन मार्केट कॉम्प्लेक्स वील बी देर, वन बस स्टँड वील बी देर. मागीर बस स्टँड वील बी ऑन द फर्स्ट फ्लोर ऑफ दॅट पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट वेर द एंटायर एरिया आय मीन इट इज अ डिफरंट कॉन्सेप्ट ऑफ दियर्स रायट. वन सायड शॉपिंग कॉम्प्लेक्स आसतलो, वन सायड थिएटर हॉल आमचे लायक कला अकॅडमी तशें घालतले आमी
मागीर एक पंचायत घर, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, PWD ऑफिस, everything will be there in that place. So nothing will be short, and there will be ample parking place, maybe underground or on the 2-level gode asotte, or they may take it on the 4th floor of the building. So for the parking, because parking is important, and हो आमी कित्याक आदी प्रपोजल सायट एक्वायर करपाक और चेंज ऑफ जाल्लो झोन, बिकॉज कालांगूट आमचे भितर चड कंजेस्टेड जाता, आनी जे आमचे मार्केट आहा तेका सामके लोक म्हणजे त्रास जाता तेंकां वचपाक. मोटरसायकल दवरता, पण मोटरां दवरता आनी तेंकां सामकें शॉपिंगाक मेळना. सो आमी अशें केलें की सगळ्यांक बरें तें. हांगा आतां आमी एरिया आमी मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदलेले, थंयसर आमी कितें करतले, ती मार्केट म्हणजे कालांगूटच्या लोकांक थंयसर वचोंक बरें जातलें, आरपोरच्या लोकांक थंयसर वचोंक मेळटलें बरें, कांदोलीच्या लोकांक आवट एंड आवट भितर सरनासतना कालांगूट भायल्या भायर थंय मेळटलें, सालिगांवच्या लोकांकूय आमकां थंयसर वचोंक मेळटलें. सो इट विल बी अ सेंट्रलायज प्रोजेक्ट. सो टेकिंग इन टू दीस कन्सिडरेशन सगळें करून आमी हें चिंतलें की हेचेर हें आदी चिंतलेलें म्हणजे 2004 केलेलें आमी हो प्रोजेक्ट. सो तेन्ना हो प्रोजेक्ट रिपोर्ट पासून आमी DOPन धाडलेलो आमी सगळे डायरेक्टर पंचायत, देन आमचो TCP टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग सगळ्याक धाडलेले आमी. And it was so good that they were ready to give us the development, to do the development. आणि अप्रुवल दिवपाक. सो आयज हो अप्रुवल जाला आमकां. आमी खुशी भोगता की हो टाटा ट्रेंड्स आमकां येयल्या म्हणून. नो नॉट कोमनीदार, इट इज ओनली द फार्मर विलेजेस. दॅट्स वाय आय एम टेकिंग द विलेजेस इन टू कॉन्फिडन्स. इफ द विलेजेस से वी डोंट नीड इट, then okay, we don't need it. The PPP model? Yeah, it is a JV. Yeah, joint venture. Joint venture means we will be having from the both sides, or they may come with another proposal where they have done the same thing now they are doing the same project in Panjim also. I don't know, because they have given me a brief on this. In Panjim also they are doing that is only for 8,000 I think in Panjim, but we are talking about 35,000 square meter in Kalangut. What will the capacity of this cluster? How many buses or how? But buses will be more, but they will be giving me exact drawing, because our architect Tulio D'Souza is there. He will be working closely with them because they are from Bombay. And they will be in touch with Tulio and the panchayat, and we will be giving them the inputs of the panchayat, how and what they want, and they will also tell us what they will be giving to the farmers or the person whose land to be acquired or whose land we are intending to take. There is only one thing, is that there is no comunidad over there. There are only tenants of the property. So with this, I feel that they are all Kalangut people, and first is that I have to take those people into confidence. But since they have come with this project, this Tata people, so I was happy that we don't have to spend a single day paise from the panchayat. 29 and 25. So you will have a meeting also. 29 and 25. 29 and 25. 29 one side and 29 for another one. Right? So around about 50 farmers and plus tenants will be there. Right? आता तुमकां सांगला त्या प्रमाणे सरपंचान की जो नवो प्रपोजल आमकां आयला टाटा ट्रेंड्स हांचे कडच्यान. सरपंच म्हाजे कडेन सदांच उलयतालो की आपले एक ड्रीम आसा की एक हांगा बरो बस स्टँड आनी मार्केट कॉम्प्लेक्स जावपा जाय, आनी हाजे खातीर आपण सगळे जो प्रोसिजर आहा तो करून दवरलो आसा. फक्त पैशाच्या अभावी तो कंप्लीट करूंक शकलो ना. आनी हो ड्रीम आपल्याचो कंप्लीट जालो जाल्यार आपले खरेंच आपण 30 वर्सां जे पॉलिटिकल राजकारणात घातलात आनी पॉलिटिक्स केला, सरपंच म्हणून काम पळयला, हे सार्थक जालें अशें
जातले अशें म्हाजे कडेन उलयता आसतना उलयतालो. आयज तेज्या उलोवण्या वयल्यान तुमी तरी पळयलां की खूब ते हॅपी आसात की हो प्रोजेक्ट खंय तरी कंप्लीट जावपाची आशा ताका दिसता. आनीक पयले म्हणल्यार आमचे टाटा ट्रेंड हांकां थँकफूल, कारण ताणें एक बरो प्रपोजल आमकां पंचायतीक दिल्लो आसा. आनी हो प्रपोजल जर कंप्लीट करतले जाल्यार सरपंचान सांगले त्या प्रमाणे आमकां अत्यंत आमच्या जे विलेजर्स आसात तांचो सपोर्ट जाय. आनी हो कॉन्फरन्स सुद्दां घेवपाचो इतलोच उद्देश पयले की फाल्यां कोणी कोणाक मिसगायड करपाक जायना. एक बरो प्रोजेक्ट हेका म्हाजे एज अ सेक्रेटरी हांव जे कलंगूटकर भावाक आनी भयणाक उलो मारता, अपील करता की ह्या प्रोजेक्टाक सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. कारण आमचे जे मार्केट आनी भितर जे कंजेशन पळयले जाल्यार आमकां इंडिपेंडंट मार्केट आनीक जो बस स्टँड आहा हेची सारकी अत्यंत गरज आसा. आनीक हो जो प्रोजेक्ट आसा जो वेल डिझायन केल्लो आसतलो, कारण एक बरी कंपनी आनीक मुखायले एक 50 वर्सांचे फ्युचर पळोवन असो प्लॅन केल्लो आसतलो. जेन्ना हो प्लॅन आमचे कडेन येतलो तेन्ना आमी हेचेर सविस्तर चर्चा करपाक शकतले. जशे बाकीचे सगळे जे प्रोसिजर आसा तो सरपंचान पयलेच कंप्लीट करून दवरलो आसा. कांयच तेका एप्रुवलाची गरज पडची ना. फक्त जर लोकांनी हांगा पार्टिसिपेशन दाखयलें जाल्यार हो प्रोजेक्ट बेगींतल्या बेगीन हातान घेवंक येता. आनी सरपंचान सांगलां की सिंगल मनशाचे सुद्दां जे कितें अडी अडचणी आसतले किंवा तेजे डावट आसतले ते कन्सिडरेशनाक घेतले. तांकां विश्वासान घेवनच हो प्रोजेक्ट फुडें वतलो. पंचायतीच्या ग्रामसभेक हेजें डिस्कशन जातलें आनी खंयच कोणाचेच ऑब्जेक्शन येवचें ना हेजी काळजी घेतली वतली. जेन्ना टाटा ट्रेंडान एप्रोच जाले तेन्ना फर्स्ट स्टेप म्हळ्यार सरपंचान पयलेच जे ह्या भागाचे MLA आसात बाबा मायकल लोबो हांकां फोन करून त्यांची अशी चर्चा केली की असो प्रोजेक्ट येता, आपूण हो प्रोजेक्ट मुखार व्हरपाक तुजो आदार लागतलो. तेणेंय हाका बरो प्रोत्साहन दिलें की तूं मुखार वच, आपूण आहात. आपल्याचो सपोर्टूय तेणें त्याच वेळाचेर जाहीर केलो. म्हणून एक बरो प्रपोजल आमकां पंचायतीक आयला. हेका सगळ्यांक परत एकदां अपील करता की सगळ्यांनी ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करचो आनी सरपंचाचे जे ड्रीम आसले ते सक्सेस जावपाक हातभार लावचो. The full project is in not my word. It is like my word in some in Sudesh. Sunita's word. So having a bus stop in Kalangut, having a market, and the way the project is and the way idea is of the development of Kalangut is very good. As sir said, it is a great idea, provided we have the support of the people. As sir said, the proposal will go in the Gram Sabha, and once it goes in the Gram Sabha, it will be the people's decision. It is a vision of Sarpanch to have a bus stop, market, and like he said, all like Kala Academy, and there will be even the Panchayat Ghar over there. It's a good initiative and a great idea, but this will be only possible with the support of the people. So it's an appeal to the people. They also have to have a look because it is for them. We are here elected for 5 years. Maybe we'll be there. No, only the people will decide. But that project will be there for lifetime, and it is for the welfare of the village and the people. So it is their decision, and the ball will be in their hand. So once this new Gram Sabha will be there, more details will be shared.